पहिले तर सांगा ना इंट्रोडक्शन. नमस्कार, आम्ही सकाळी आज एनक्यूब कंपनीन येयले आणि एचआरक मेळपाक लागून, खास करून विषय आशिल्ले मडकयचे जे एम्प्लॉयमेंट आशिल्लो जो आमची भयणी कामाक येता आणि तांकां हांगा कंपनीचे गेटीर आपयतात आणि घरा धाडटात. ह्या विशयाचेर आम्ही एचआरक मेळ्ळे आणि एचआरान आमकां अशें एक एश्युरंस दिला की आतां हें फुडें ह्यो गजाली पळय जाल्यात त्यो फुडें जावपाची ना. म्हणजे आमची भयणी ज्यो हांगा येताल्यो आनी तांकां परत घरा वयचें पडटालें, तें वचपाचें पडपाना अशें तेणें आमकां सांगलेलें आसा. आनी आमचें एक बरें एक डिस्कशन एचआरा कडेन बरें जाल्लें आसा आनी एचआरान आमकां एश्युरंस दिला फुडलें हें फुडें अश्यो गजाली जावपाना. आनी गांवा खातीर ज्यो बऱ्यो गजाली आसा तो सदांच फुडें रावतलो आनी करतलो अशें तेणें आमकां एक एश्युरंस दिल्लें आसा. सो हांव अशें म्हाका सोदता जे एचआर येयल्यात तांकां बरे विचार दिवचे आमचे मडकयकारांक लागून, तेणें काम करपाक लागून. आनी आमचे मडकयचे खंय तरी विशय आसा ते सगळे सॉर्ट आवट जावचे अशी आमची ताचे कडल्यान अपेक्षा आसा आनी अपेक्षा तो पुरी करतलो अशी आमी इच्छा बाळगितात. सो ताका देव बरें करूं म्हणटा.